बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आज शनिवार असो दीस सवनसा आज या सकाळच्या वेळात आमच्या सोम्याक आम्ही अर्घा दिवया. देवाचे उतार म्हणटा की आज आमकां साम चॅप्टर 3 वर्स 8 सर्वेस्परा थंय आसा तारण. कोणा थंय आसा? आज सकाळी म्हज्या सर्वेस्परा थंय म्हज्या सोम्या थंय आसा तारण. तुज्या परजेचेर तुजो आशिर्वाद पडूं, तुज्या परजेचेर, तुज्या भुरग्यां बाळाचेर, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या घरकाराचेर, तुज्या बायलेचेर, तुज्या आवयचेर, बापायचेर, जण एकल्याचेर ताचो आशिर्वाद पडो. एक घडीभर ह्या सकाळच्या वेळार आमी सोम्याक अर्घा दिवया. सकाळच्या वेळार ताजे उतार म्हणटा की तुज्या परजेचेर तुजो आशिर्वाद पडो, तुज्या परजेचेर आज तूं आशिर्वादीत कर. मोगाळा बापा, ह्या सकाळच्या वेळार आमकां सगळ्यांक आमी तुज्या हातांत समर्पिता. आमचो आत्मो चिन्ना कुडीचे सर विश्वे, आमचे कुटाम, आमचे आवय भाव भयणी, भुरगीं सगळे कुटाम आमी तुज्या हातांत समर्पिता. तुजो आशिर्वाद ह्या शनिवाराच्या दिसा आमचेर पडो आनी हो शनिवारचो दीस आमच्या जिवितांत आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी, बेसांवांनी भरलो जावं दी. आज आमी चलची सगळी वाट तुज्या कृपेन आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं प्रार्थना मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा शुभ अर्थ. आज आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 8 वर्स 4 to 15 लुका प्रमाणे सुवार्थांत 8व्यांत 4थ्यांत हांव 15 वळी पर्यंत ही वापर तुमी जायते फावटी आयकला जावं फुरो. कित्याक म्हळ्यार बियांची बरी बी बऱ्या सुवातेर पडली, थोडी बी मेरेर पडली, खडपा सुवातेर पडली. आज हे आमी आयकला, वर्सान वर्सां आयकून आसा आनी हे नियाळ करनासा. आज आमी इल्लो विंगड नियाळ करया. कीर्तन गा साम चॅप्टर 127 वर्स 3. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचे देणे आनी कुशीचे फळ ताचे धान. कोणाचे देणे? भुरगीं, आमची भुरगीं कोणाचे देणे? आमकां 3-4 भुरगीं, 1-2 भुरगीं आसा फुरो कोणाचे देणे? जायते फावटी आमी भुरग्यांक कितेंय उलयता, कशें शिरापता, कितें पुरो म्हणटा आमीच नेणा. कित्याक आज देवाचें उतर म्हणटा बरे बी थोडे बी बऱ्या सुवातेर पडले. बऱ्या सुवातेर म्हणल्यार गादे बरे कोसून सारे घालून पुरो रेडी जाल्ल्या वेळार ते बी पडल्या वेळार थंय कितें जालें, बऱ्या रितीन किर्लोन वयर येयले आनी 60, 90, 100 वांट्यांनी फळ दिलें. आज हांव हेच देवाचें उतार आमकां देवान थोडी आज आमकां थोडी सुवात दिला. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक बरें देणें देवान दिलां. आमची भुरगीं आमी ती बी कशें घाला आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत. आमची भुरगीं कशें खंयच्या फळां आज दिवन आसात. 60% दिवन आसात की 70% दिवन आसात की 100 वांट्यांनी दिवन आसात. कितल्या वांट्यांनी आमची भुरगीं आज फळां दिवन आसात. आज आमचे बी जे कितें आमी वंपलां, कशें वंपलां आमची बी आज आमी आमच्या हातींत असली बी आज वंपलां आमी खंयच्या रितीर आमी वंपलां. आज आमची झाडां, आमची भुरगीं कांट्या मदें अडचोन आसात की. आमच्या भुरग्यांक वयर येवंक जायनासतना ते कांट्या झाडां सोडनासतना आमची भुरगीं कश्टोन आसात की. जस्ट नियाळ करया. आज नियाळावर या आमी हर एक दिसा बरें आयकता, बरें आयकता. आज इल्लोसो वेळ नियाळ करया. कित्याक म्हळ्यार हांव एक तुमकां बरें घडीच सांगता. एक व्यक्ती, एक भयण आपल्या भुरग्यांक सोडून भायल्या गांवांत कामाक गेली. जायते कश्ट तिका आयले आनी त्या कामाक गेल्ल्या वेळार आनी 2च वर्सां हांव काम करून येता म्हज्या भुरग्यांक म्हूण गेली. 2 वर्सां सगळे रीण फारीक जालें, थोडे पयशे हातान मेळ्ळे उपरांत तिका येवंक नाका जालें. आनी इल्ले पयशे करता. सुमार 12 वर्सां त्या गांवांत रावली. 12 वर्सां उपरांत येता आसतना भुरगीं एक्की बरी फळां दिवंक शकना. पुरा कांट्या झाडां मदें अडचून रावला. खंयचे कांट्या झाडां? ह्या संवसाराची गंमत काय, कुशाल काय, ह्या संवसाराचे वेदर, सोरो, बेबदेपण, ड्रग्स, सगळं वायट फ्रेंडशीप नाका जाल्ल्या वस्तूंत ह्या कांट्या झाडांत ताणें सगळीं तिची भुरगीं अडचून रावली. मागीर ती रडोंक लागली, देवा आतां कितें करूं देवा. त्या खातीर तुवें खंय वंपलय ती बी ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. आत्मीक रितीन तूं ती बी वंपलाय, तुजी भुरगीं आत्मीक रितीन वयर येतात. तुजी भुरगीं आज भावार्थान तुवें ती बी वंपलाय, भावार्थाच्या देण्यान तुजी भुरगीं वयर येतात. आज सर्गीच्या ग्रेस्कायचेर पातयेवन तुवें ती बी वंपलाय, तुका दिले 1, 2 या 3, 4
भुरग्यांक ते बी ओंपलंय तुवें ते खंडीत जावन आत्मीक रितीर वयर येतात. आज आमी कितें केलां? आमी कितें केलां? इल्लोसो वेळ चिंत्या. आमच्या भुरग्यांक आमी कितें केलां? कितें दिलां? नागी आमच्या भुरग्यांक हर एक वेळ शिराप लागे. आमी कितलीं कुटुंबां आसात भुरग्यांचे शिराप दितात. शिराप आज तुमच्या भुरग्यांक शिराप नाकात. कित्याक भुरगे देवाचे देणे. भुरगे कोणाचे देणे? देवाचे देणे. नाही की तुवें गो बायला एकठांय जाल्ले अशें भुरगे आयले नाही. हे देवाचे देणे. कितल्या कुटुंबां भुरगींच नात. 70 आज कितलीं कुटुंबां वांजडी जावन आसात. कितले 12-15 वर्सां भुरगींच नात. आज तुका 1, 2, 3, 4 दिला. हे देवाचे फळ जावन आसा. हे देवाचे देणे जावन आसा. त्या देण्याक अर्घा दी. मात्र न्हय की त्या देण्याक तूं शिराप नाका. कित्याक म्हळ्यार जी कितें आज वाट चुकोवन गेला तुजी भुरगीं तुज्या देवा मुखार तुजे हात वयर बार आनी मागूंक सुरू कर. आयचो दीस शेनवार असो. कित्याक म्हळ्यार तुवें कशें बी ओंपलय ते तुवें चिंतून पळोवंक जाय. दुसरें तुज्या भुरग्यां खातीर तुवें मागूंक जाय. तुज्या भुरग्यां खातीर मागूंक जाय. जी खंयची वाट चुकला जावं फुरो, ह्या वायट वाटेर गेला जावं फुरो, तांकां काम ना जावं फुरो, तुजो पूत ड्रॅगेडी जावं फुरो, तुजे विरुद्ध रावला जावं फुरो, या तूं दुखा गळोन आसा जावं फुरो. म्हाका कळीत आसा कितलो लोक वॉट्सॅपार म्हाका पॅटिशन धाडटा. कितलो फोन कर म्हणटात, ब्रदर आमकां घरांतून भायर गेले आमच्या भुरग्यांनी. काल राती 3 वरां मातशें कुटुंबाड्या उलोवं नासलो. कित्याक म्हळ्यार सगळें मॅस जाला. पुतान आपल्या आवयक भायर घाला. खंय तावन येयले, कित्याक येयले, कशें येयले. म्हज्या मोगाचेर आज आमकां देवान अनेक वेळ दिला. आज आमी सोदना करूं. आज आमकां सोदना करूं. कित्याक उडास दवरा आमच्या मोतीन. भुरगे देवाचे देणे. तुमी वद्दाडचे नाका. म्हजी भुरगीं बदलनात, म्हजी भुरगीं बदल, म्हजी वायट संवयर गेलात, हयो हयो म्हणचे नाका. आमी सिर्फ ताचेर नदर रावया. ताका सांगया, सोम्या हे देणे तुजे. तुवें दिल्ले देणे आज पाड जाला. जावं फुरो म्हज्या द्वारी पाड जाला. जावं फुरो म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या घोवा द्वारी पाड जाला. आमी दोगांय दोनी आमची देणी पाड जाला ती. ही बी कांट्या झाडामध्ये शिरकालात. हे सोम्या आज म्हज्या भुरग्यांक निवार. आमची चूक जाला जाल्यार तूं दयाळ. तूं केन्नाय सदांच रागार रावचो देव न्हय. तूं आमच्या पातका प्रमाणे वेव्हार करिनाय. म्हज्या भुरग्यांक वयर उपकार सोम्या. कंटिन्यू मागा. कंटिन्यू मागा. न्हय की एक हप्तो मागून शांत रावून त्या भुरग्यां फाटल्यान लागचें न्हय. एक म्हयनो आमी मागणें करचें. मागीर ते आमकां कांय भुरग्यां मदें फरक दिसना. परतून नाका जाल्लें उलोवन तांकां शिराप सोडचें न्हय. आसतावन भुरग्यांक शिराप सोडचो बंद करा. भुरग्यांक नाका जाल्लें उलोवचें बंद करा. आनी सोम्याची दैवीक सकत तांचे देवनी विचार मागा. इतलेंच म्हण्या एकच वळी हांव तुमकां दिता. कित्याक आमी जायते बरोवन हाडला म्हणजे वाचूंक जावचें ना. कित्याक वेळ मुग जाला. एकच म्हणटा की साम 127 वर्स 3 एकच म्हणा, सोम्या तुवें दिल्ले देणे. कितें म्हण्या, तुवें दिल्ले देणे हांव तुका अर्घा दिता. आज ते देणे वाट चुकोवन गेला जाल्यार खंडीत म्हज्या सोम्या त्या देण्याक परतून पाटी बऱ्या वाटेक तूं हाडटलोय. पळया वेगीचे वेगी तूं अद्भुतां पळयतले. आज तुमी अद्भुतां पळयतले. आज ते भरवसेचें क्लेम करा. देवसराक इडे दिनाका. देवसर सांगतलो तुजे पूत तुजो दूत तशें करता, अशें करता, शिराप सोड ताका, तशें कर, नाका जाल्लें म्हण ताका तें नांव पाड कर आनी कितें कर. भिये नाका. तूं तें करनाका. तूं सिर्फ तुज्या सोम्याचेर पातये. त्या सोम्याचेर पूर्ण विस्वास दवर. त्या सडवंदाराचेर पातयेवन राव. आनी इतलेंच म्हण, सोम्या भुरगे तुवें दिल्ले देणे. कितें म्हणया, भुरगे तुवें दिल्ले देणे. हर एक दीस हर एक घडी त्या सोम्याक हट्टान आनी झगडोन मागा. पळया सगळी वाट ह्या म्हयन्याच्या 11 भितर तुमच्या भुरग्यांची उक्ते जातली. आमचे हात आमच्या काळजार दवरया. दोळे आमचे धांपया आनी त्या सोम्याक भरवसून म्हणया. ह्या गायना दोरी म्हणया. आमच्या दोळ्यांत ती दुकां गळोवन म्हणया, हे सोम्या तूंच म्हजो आसरो जावन आसा. जे कितें हांवें सूख केलां, जे कितें फाटल्या दिसांनी हांवें जायते नाका जाल्ले म्हज्या भुरग्यांक उलयलां, शिराप सोडला, तांच्या खातीर रात रात दुकां गळोवन म्हाका असली भुरगीं जल्माना जाल्यार कितें म्हूण हांवें चिंतलां जावं फुरो. दोळ्यांतले दुकां गळयला म्हज्या भुरग्यां खातीर. जेजू आज म्हाका बक्षी. तुवें दिल्ले देणे सोम्या. आज हे देणे तुज्या हातांत समर्पिता जेजू. म्हाका बक्षी, म्हाका बक्षी आनी देण्याक आशिर्वादीत कर म्हणून हांव तुज्या लय परतून मागता. आमचे हात दोनी आमच्या काळजांत दवरया. रक्षक तूं सोम्या म्हजो भद्रासरो. तुजे शिवाय दुनिया ना आदार दुसरो. रक्षक तूं जेजू.
रक्षक तू सुम्या मोजो भद्रासरो वै सुम्या तुझे शिवाय धन्याना आधार दुसरो वै जेजू अनुपकारी हांव सोम्या पोटला निसरो वै जेजू हात तुझो दी मुजी पातकां विसरो अनुपकारी जेजू हांव रक्षक तू सोम्या मोजो भद्रासरो तुझे शिवाय धन्याना आधार दुसरो रक्षक तू सोम्या मोजो भद्रासरो तुझे शिवाय धन्याना आधार अनुपकारी दुसरो करतुले बरे म्हणे आमी अनुपकारी हांव सोम्या पडला निसरो हात तुजो दी मुजी पातकां विसरो अनुपकारी अनुपकारी हांव सोम्या पडला वै निसरो सुम्या हात तुजो दी मुजी पातकां विसरो वै राया रक्षक तू सोम्या मोजो भद्रासरो जेजू तुझे शिवाय धन्याना आधार दुसरो रक्षक तू सोम्या मोजो भद्रासरो संजय पावर तुझे शिवाय धन्याना स्पिरिट आधार अनुभव आमकां दुसरो तुझ्या भुरग्यांक सुमेच्या समर्पण दे अनुकारी हांव सोम्या पडला समर्पण दे निसरो सकाळच्या वेळा तुका गळोन त्या सुम्याक तुजो सांग दी मुजी पातकां विसरो तुझं केंडी नाका तुझं भुरगो कांयच नातुलो म्हणून चिंती नाका युजलेस म्हणून ताका उगडाय नाका तुझो भुरगो मोलादीक तुझे भुरगे मोलादीक देवाच्या दोळ्या मुखार जाफरो सुकला तुझे भुरगे मोलादीक देवाच्या दोळ्या मुखार तुझे भुरगे मोलादीक देवाच्या दोळ्या मुखार तुझे शिवाय धन्याना आधार दुसरो प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर तुजो पूत तुजे धू देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसा केन्नाय निग्लेक्ट करनाका प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर ह्याच बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा 3 दीस 1 घंटो 10 मिनटाचे रिट्रीट आसा सण एकल्यांक सांगा ह्या लाईव्ह तुमी जॉईन जाया आनी 10,000 डिवायन मसींग कितली जण जाता तितली बाबणी तुमी जॉईन जाया सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं तुका आनी तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत करून तो जेजू प्राइज द लॉर्ड